सुरुवात एक गीत घेऊया. A16 पेज 8. A16. Paular Paul Maru Batu Toluya Deva Darshan Gyu Jerusalem Paular Paul Maru Batu Toluya Deva Darshan Gyu Jerusalem Jerusalem shara deva vosije Taka samidui meluk waspache Jerusalem shara deva vosije Taka samidui meluk waspache. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, सुकूर सायबिणीची नोवेना आमी आयज थावन सुरू करता. आंकवार मारयेचें जिवीत जावन आसलें निर्मोल, मानसुगेचें, सेवेचें आनी मोगाचें, आनी हें सगळें शेगून तिका तिच्या भावार्था उद्देशी उपोट फावो जाले. देवबिरांतीन आनी देवाच्या खोशे पोरमोणे आपलें जिवीत मानून हाडटाना सायबीन माय भावार्थान आनी देव मोगान वाडली. तोर हे आमचे दोयाल आनी भावार्थान धीर आसलोले आवयच्या पोरबेची तयारी करतना जेन्ना हो विशय आमी मनान दवरून आमी आयचो नियाल फुडें व्हरया. सुकूर सायबिणीच्या भाशेन भावार्थान वाडुया. जेजूचे गोवाय जावया. जेजूचे गोवाय जावंक सायबीन माय आमकां एक बऱ्यांतलो बरो नमुनो. तोर तिचेर आमची नदर दवरून ती जियेली तशेंच जियोंक वावरूंक आनी तिणेन जेजूचेर भावार्थ दवरलो तसोच आमी दवरूंक हे पवित्र मिसा बलिदानान विस्वासान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज सुकूर सायबीण आमकां सगल्यांक भावार्थान वाडूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आपयता. पूण हें करूंक जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया आनी सगळे आमचे गुन्यांव, सगळीं आमचीं पातकां आमच्या मनांत हाडुया. आनी देवाचे काकलुती कुलो मारून बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. Krista kakrut kor, Krista kakrut kor, Krista kakrut kor. Somya kakrut kor, Somya kakrut kor, Somya kakrut kor.
प्रार्थुया. सुकूर सायबिणीक फुडें घालून आमची सगळी मागणी, आमची तेसावां देवाक उबारुया. सुर पदवेदार आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागयोंत नित्य आंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेचे दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागेवंत पावलून फिलोमेनाक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या बाबा, तुज्या मोगाची खबर आयकून म्हाका व्हड संतोश भोगता आनी बुजवण मेळटा. तुवें क्रिस्ती बाबा भयणीची काळजां समाधान केलीं म्हूण म्हाका खबर पावल्या. ह्या पासत तुजो कायदो पाळूंक म्हज्यान क्रिस्ता सवें धीर घेवन तुका हुकूम घालूंक जाता जाल्यारूय हांव ओदीक तुज्या मोगाक उलो मारूंक आनी तुका विनोती करूंक फुडें सरतां. हांव पावलू म्हातारे पिरायेक पावलोलो आनी त्या वन ओदीक आतां क्रिस्ता जेजू खातीर कोयदी. तुका विनोती करता. कोयदी आसतना हांवें जोलोम दिलोल्या म्हज्या पुता ऑनेसिमा पासत एक उपकार मागता. एका वेळार तो तुका फायद्याचो नासलो, पूण आतां म्हाका फायद्याक पडलोलो तसो तुकाय तो चड फायद्याचो जातलो. हांव ताका तुजेशी परतून धाडटां आनी ताचे बरोबर एके भाशेन म्हजें काळीजूय धाडटा. शुभ वर्तमाना खातीर हांव कोयदी आसतना तुजे नांवीन म्हजी चाकरी करूंक ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली. पूण तुजी मान्यताय नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुजो उपकार तुजे उदार कुशीन येवचो आनी हांवें तो जमोवन घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. ओनिसेमाक घोडये तुजे सोशिलो थोडो वेळ ह्याच पासत काडलोलो जायत की तो दुसरी तुजे बरोबर सदांकाल आसचो. पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामा वन ओदीक व्हडतो, एक आपुरबायेचो भाव कसो. म्हाकाच ताची इतली आपुरबाय जाल्यार मुनीस कसो आनी सोम्या सोबें भाव कसो तो तुका कितलो ओदीक आपुरबायेचो जावचो ना. तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका देणें आसा जाल्यार तें म्हज्या हिशोबान घाल. हांव पावलू म्हज्या हातांत खाशा हें बरोवन दितां. हांव फारीक कोत्तलो. तुका हांवें तुज्या रिणाचो उगडास करची गरज ना. तूंच म्हजें रीण. तर म्हज्या भावा, सोम्या सोबें भाव कसो हो उपकार म्हाका कोत्तलोय म्हूण रावता. क्रिस्ता सोबें म्हज्या काळजाक नवो जीव भर. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. सर्वेस्पोर सदांच खऱ्या उतराचो. दुमालो भोगतेल्या खातीर तो नीत कोत्ता. भुकेलेल्यांक तो ग्रास दिता. कोयद्याच्यो सांकली सर्वेस्पोर तोडून उडयता. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. सर्वेस्पोर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागोवलोल्यांक नीट उबी करता. पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब.
जाचो आसारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पोर आपुरबाय कोत्ता, पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेन तुजो देव, तो सर्वेस्पोर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जाबा जाचो आसारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. जेजू म्हणटा, हांव दाग वेल तुमी फाटे. जो म्हजे सोबे रिगूण रावता आनी जाचे सोबे हांव रावता तो शुभाम फळां दिता. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. प्रितुमेर उजो घालूंक हांव आयलां. तरी तो पेटोन बोगतोगतलो जाल्यार कितलो म्हूण हांव खोशी जावचो नासलो. हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पुर्यान म्हाका कोशेय भाशेन जिवान जीव ना जाला. हांव प्रितुमेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगता, ना. बोगोर बेत घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मोदें अशी फूट पडटली. तेगां दोगांचेर हाड आनी दोगां तेगांचेर हाड. बापूय पुताचेर हाड आनी पूत बापायचेर हाड. आवय धुवेचेर हाड आनी धूव आवयचेर हाड. सासू सुनेचेर हाड आनी सून सासूचेर हाड. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wakani duga Krista. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारांत जुल्म घेतलो तेन्ना देवान जायत्या देण्यांनी आमकां बोल्ली. God has gifted us with so many things. पयलेंच दान देवाचें म्हणल्यार आमचें जिवीत. देवान आमकां जिविताचें दान फावो केलां. दुसरें दान देवाचें तें म्हणल्यार आमची फामील. देवान आमकां एका फामिलींत घातल्यान. जाल्यार तिसरें दान त्याच देवाचें जावन आसा आमचो भावार्थ. देवान आमकां जिवीत दिलां. देवान आमकां एक फामील दिल्या. तेच भाशेन देवान आमकां भावार्थाचें देणें फावो केलां. होच भावार्थ आमच्या बावतिजमा दिसा आमी जोडला. जशें आमी जल्माक तावन तें आयज पुर्यान कुडीन वाडल्यांत. जशे परी आमी जल्माक तावन तें आयज पुर्यान जाणवायेन वाडल्यांत. तेच भाशेन
आमी सगळीं भावार्थान वाडलोलीं देवाक जाय. आनी आयच्या सेवा धर्माचो आयच्या नोवेनाचो पयल्या दिसाचो विशय आमकां म्हणटा सुकूर सायबिणी भाशेन भावार्थान वाडुया, जेजूचे गोवाय जावया. मोगाळ बाबा भयणानो, जायते सांत भक्त आसात, भाग्यवंत आसात, जांकां आमी गोडेक थोड्यांक मार्तीर म्हणटात. कित्याक तांणी जेजू पासत स्वर्गीच्या राज्या खातीर आपलें रोगोत पासून वारोयलें आनी मार्तीरपण जोडून घेतलें, भाग्यवंत जावंक ते पावले. कित्याक ते भावार्थान वाडले आनी भावार्थाकूच लागून जेजूक गोवाय दिवन तांणी आपलें जिवीत कोरचिलें. ह्या पासत तांकां मार्तीरपणाचें मरण फावो जालें. मोगाळ बाबा भयणानो, सांत भक्त ते, भाग्यवंत ते, मार्तीर ते कित्याक जाले काय? कित्याक तांणी आपल्या भावार्थाक गोवायकी दिली, भावार्थ ते जियेले, जेजूक गोवाय दितेलें तांचें जिवीत जावंक पावलें. आमच्या इगोर्सांनी दोतोन चलता. आमचीं भुरगीं आतां गोडेक येनात, पूण आदीं भुरगीं आमचीं दोतोनीक येतालीं, कांय वर्सां दोतोनींत सारतालीं. देव संदेशकारां तांकां देवाचो मोग वांटतालीं, देवाचे जाणवायेन तांकां भरतालीं. आनी सोर शेवटी जेन्ना क्रिस्माचो संस्कार घेवंक ती इगोर्जेंत पावतालीं तेन्ना बिस्म साहेब तांकां एक संदेश दिता, जेजूचे गोवाय जावंक. दोतोनींत येवन भावार्थान वाडल्यारूच पुरो ना, दोतोनींत येवन देवाचो मोग जाणा जाल्यारूच पुरो ना, दोतोनींत येवन देवाचे जाणवायेन वाडल्यारूच पुरो ना, पूण सोर शेवटी आमी जियेता त्या त्या जाग्यांचेर जेजूचे गोवाय जावंक जाय. आनी हेंच करूंक आयच्या नोवेनाचो पयल्या दिसाचो विशय आमकां आपयता आनी आमंत्रण दिता. सुकूर सायबिणी भाशेन भावार्थान वाडुया, जेजूचे गोवाय जावया. आंकवार मारियाय भावार्थान वाडली. आपलो भावार्थ तिणें देवाचेर सांबाळ्ळो. सदांच आपल्या जिवितांत देवाक वयलो जागो दिलो. कसलेय परिस्थिती येवं देवाचेर पातयेवन ती जियेली. देवाच्याच हातांत तिणें आपलें जिवीत घातलें. आनी ह्या पासत तिणें म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर. देवाचेर पातयेली देखून, देवाचेर तिणें भावार्थ दवरलो देखून तिणें हो जाबाब दिलो, हांव देवाची चाकर, जावं म्हजें सवें ताच्या उतरां पोरमोणे. आनी हे भाशेन जेजूक तिणें सगल्यांक दिलो, जेजूक ह्या संवसारांत हाडलो. जेजूची गोवाय ती जावंक पावली. आयज देवाच्या उतरांत भितर आमी सरलीं जाल्यार शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू म्हणटा, हांव भेद घालूंक आयलां. ह्या फुडें म्हाका लागून दोगां तेगांचेर हाड, तेगां दोगांचेर हाड असली परिस्थिती उत्पन्न जातली. आवय धुवेचेर हाड, धूव आवयचेर हाड, बापूय पुताचेर हाड, पूत बापायचेर हाड, सासू सुनेचेर हाड, सून सासूचेर हाड. कित्या पासत? जेजूक गोवायकी दिवचे खातीर. एक मनीस सोत जियेतलो जाल्यार दुसरो मनीस फोटिंगपणान जियेतलो आनी हांचे मदें भेदभाव पडटलो. कित्याक लागून? त्याच जेजूक लागून. मोगाड बाबा भयणानो, जेजूचेर जेन्ना आमी भावार्थ दवरता, जेन्ना जेजूक आमी गोवाय दिता, जायतीं जाण आमचेर आड उपरासतात,
जायतीं जाण आमकां वायट करूंक सोदतात, जायतीं जाण आमचें नांव पासून पिड्ड्यार करतात, जायतीं जाण आमचेर जिविताचे वाटेर कांटे पासून घालतात. हे भाशेन मनशा मदें भेद पडटा त्याच जेजूक लागून, त्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून, त्या जेजूक आमी गोवायकी दिता देखून. जाल्यार आयज आमच्या जिवितांत आमी भितर सरुया. आयज जेजू आपल्या आवय उदेशी आमकां कसलो संदेश दिवंक सोदता काय? पयले सुवातेर जेजू म्हणटा भावार्थान वाडात. सादो संदेश तो भावार्थान वाडपाचो. आतां जरी तर कोणाच्याय लग्न संस्काराक आमी तयारी करता, ही लग्न संस्कारांत भितर सरतलो दादलो आनी बायल इगोरचे लागीं तयारेक येतात. तांचे लागीं दोतोन विचारली जाल्यार तांकां चड जाणांक कळना. म्हणटात फादर दोतोन उगडास ना, दोतोन आमी विसरलीं. जरी तर कोणाकूय भुरगें जालां आनी भुरग्याक बावतिस्म दिवंक सोदतात, आवय बापूय पोदोन मोदोन दोतोनीक येवचें पडटा. आनी तांचे लागीं दोतोन विचारली जाल्यार ती म्हणटात फादर दोतोन विसरली. मोगाळ बाबा भयणानो, दोतोनीच्याच वेळार भावार्थान वाडूंक जाय अशें कोणेंच बरयल्लें ना. पूण भावार्थान वाडप म्हणल्यार दर एका दिसाचो वावर, दर एका दिसांत आनी दर एका खिणांत आमी भावार्थान वाडची गरज आसा. मोगाड बाबा भयणानो, एक पावट दोतोन सोंपली, भावार्थ सोंपना. पूण भावार्थ वाडोवपाचो आनी भावार्थ जियोवपाचें काम सुरू जाता. पवित्र सभा आमकां कितल्यो म्हूण संद्यो दिता. थियोलॉजिकल कोर्स, देव संदेशकारांक शिकोवन, तरणाट्यांक जायत्या भासांची कार्यावळी, वेदी सेवकांक कितले म्हूण कार्यावळी आडायतात. फिरगोजकारांक भावार्थान वाडूंक कितल्यो म्हूण संद्यो मेळटात. जाल्यार मोगाळ बाबा भयणानो, ह्या संद्यांचो बरो आमी फायदो काडुया. घरांत दोतोनीक आमी वेळ करुया. आतांच्या काळार ह्या परिस्थितीक लागून कोणेक भुरगीं दोतोनीक येनात. पूण आमी आवय बापूय कशीं वाडलोलीं कशीं आमच्या भुरग्यांची दोतोन घेवंक वेळ करता काय? आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवया. देवाचें उतर एक कुटुंब कसो वाचुया, मागण्यांक वेळ दिवया. आनी हे भाशेन मोगाळ बाबा भयणानो, भावार्थान आमी वाडूंक पावतल्यात. आनी हेंच करूंक आयज जेजू पयलो संदेश आमकां दिता, भावार्थान वाडात. जाल्यार दुसरो संदेश आयज आमकां सगल्यांक म्हणल्यार जेजूचे गोवाय जावंक. आयज आंकवार मारिया आमकां म्हणटा, कसलेय परिस्थिती तुमच्या जिवितांत येवं, सदांच म्हज्या पुताचे गोवाय जायात. घोडेक आमकां लॉस भोगची पडटली, घोडेक आमकां दूख भोगचें पडटलें, घोडेक लुकसाण जातलें. पूण मोगाळ बाबा भयणानो, जाणो जावंक जाय आमी सर्गीच्या राजाचे सैनीक, आमी देवाचे सैनीक. आनी आमी सगल्यांनी त्याच देवाक, त्याच जेजूक गोवायकी दिवची आसा. गोवायकी दिवप म्हणल्यार एका क्रिस्तांवाचें आपोवणें. तर आयच्या दिसाचो दुसरो संदेश आमकां सगल्यांक खंयचेय सुवातेर, कसलेय परिस्थितींत, कसल्याय वातावरणांत, कितेंय तुज्या जिवितांत येवं, तुवें जेजूक गोवायकी दिवंक जाय. आनी ज्या जेजूक तूं गोवायकी दितलो तोच जेजू तुजें जिवीत एका दिसा सांबाळटलो. त्याच जेजूक लागून तुका थारोण मेळटलें, सासणाची सोडवण तुका फावी जातली. तर मोगाळ बाबा भयणानो, आयच्या दिसाचो विशय आमकां म्हणटा, सुकूर सायबिणी भाशेन भावार्थान वाडुया, जेजूचे गोवाय जावया. होच विशय आमच्या जिवितांत जिवंक त्याच देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया.
आनी हे वेळार कांय आमची मागणी आनी आमच्यो गोरसो त्याच देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या बाप साहेबान, बेस साहेबान, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपल्या धीर आनी खोल बाबार्था वरवीं देवाचें राज बांदून हाडूंक वावुरतना सोगले खालतिकायेन, विस्वासान आनी मोगान जेजूचे नीज गोवाय जावंक मोगाल बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना न्हय म्हूण आपलो फायदो पळयनासतना निस्वार्थपणा पोरजेची सेवा करूंक आनी गोरजेवंताचे ओदीक करून समाजाचे देगेर आसलोल्यांची निगा घेवंक आनी तांकां फावो त्यो सवलती फावो करूंक भारी वावरूंक मोगाल बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आमच्या दर एका गोराब्यान आमी जोन एकल्यान सायबीन मायचे शेगून आपणावंक खालती सेवेची आनी थीड भावार्थाची जावंक आनी अशें पोरीन आमच्या मोगाल आवय पोरी एकचाराची आनी मोगाची हत्यारां जावंक मोगाल बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. ह्या काळार जेन्ना कोविड-19 हे पिडेक लागून सगलो संवसार अडचणींक सांपडला, मागुया सगळे पिडेस भाव भयणांक देवान तांकां बेगीनूच हे पिडेंतलीं बरीं करूंक तशेंच पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्या दोतोरांचेर, नर्सींचेर आनी हेर आदार दितोल्यांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद आनी असल्या काळार संकश्टांनी सांपडलोल्यांक मोजत फावो जावंक मोगाल बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आयच्या नोवेनाची मांडावळ सांबाळतले समुदाय आंबिन्ना वान, वाडे वान आनी आरारी वान ह्या समुदायाच्या दर एका कुटुंबाचेर त्रिएक देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण विस्वासान मोगाल बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, सुकूर सायबिणीचे विनवणेन ही मागणी आमी तुका उबारता. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या आशिर्वादान बोल्लोली आमकां कोर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. बेटोने वेळार गीत घेऊया C11. Betoi tau आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चितना, मानता तोच मी घोर वरदाना,
Bodol somiamci mona Mantatos vigor vardana Bodol somiamci mona Vitau tuka fula fala Bodol amci sheta mola Utpon kocha odik fala Magtaw ami tuji bala म्हज्या भयणी बाबानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितावन जुल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनीस सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां बहारुया, आमी ती सर्वेस्पोरांत योबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया, वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती पोरगोडटा. Ovi, ovi, dolbaranzo सर्वेस्पोर तू. Ovi, ovi, dolbaranzo सर्वेस्पोर तू. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवात उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोय सोय. ओवी, ओवी, dolbaranzo सर्वेस्पोर तू. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी भोवून खाता आनी एका स्वीकले प्रियता कितले पावटी तूं वैभवाने सोड आमी तुझे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावां भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतोल्यांची आयचे दिसा मिसाचे इतिहासांत दिल्ल्या फ्रांसिस्क आनी जेफेरिना, आंतोनियो आनी रेजिना हांची दया कर. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत सुजे, भाग्यवंत धर्मदुता सांत सुजेवास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाळ बाबा भयणानो, देवान आमकां जिवीत दिलां, देवान आमकां फामील दिल्या, तेच भाशेन भावार्थ फावो केला. जशे परी आमी कुडीन वाडटा, गिन्यानान वाडटा, तेच भाशेन आमी भावार्थानूय वाडूंक जाय. आनी जेन्ना भावार्थान आमी वाडटल्या जेजूचे नीज गोवाय आमी जावंक पावतल्या. तर हेंच करूंक आमकां देवाची कृपा मागतना जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाक उलो करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुर वायटांतली आनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी ससाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी
संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूचे जेवणांत वांटो घेतात, भावार्थान वाडून ताचे गोवाय जातात. ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्यात म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोवभोवीत संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागता, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. म्हज्या जेवणाक येया, बाबोय कशी बसा. म्हज्या कुडी वांगडा कशी दादोसाया. म्हज्या जेवणाक येया, बाबोय कशी बसा. म्हज्या कुडी रावता कशी दादोसाया. जेजू जिवी तुजें सावली जिवीत आमचें. जेजू जिवी तुजें सावली जिवीत आमचें. गुंडो मोडून वाटा जीवन भरून मोचा. तुमीच उडोसाया, दुसऱ्यांक जीवन बोरा. उडो मोडून वाटा जीवन भरून मोचा. तुमीच उडोसाया, दुसऱ्यांक जीवन बोरा. जेजू जिवी तुजें सावली जिवीत आमचें. जेजू जिवी तुजें सावली
आमचे उभी राहूया. प्रार्थुया. कोंडवाळ्या बापा, भाग्योंत अंकवार मारेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय, देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच अंकवार मायची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आनी ताचे गोवाय जावंक आमकां कृपा दी. ते आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, भावार्थान वाडूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक त्याच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Doriacha Taranoma Deva Kosnole Mahe Akwari Soda Zakwa Sorgicha Daranoma Akwari Soda Zakwa Sorgicha Daranoma Tusrea Vitor Sodor Gabriel no mal curta Eveche Caruno Drus Akakor Mae Sodor Eveche Caruno Drus Amkaikor Mae Sodor. भाग्यवन सुको सायबिणी आमचे पासत विनोदी कोर. Jesu Christan basala te amka famosa. प्रार्थुया. सूर पदवेदार देवा, भोभाग्योंत अंकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोश जावं. ही मोगाळा वयचे विणवणेन ह्या संवसारांत सुरवायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमची थाय. Amen. शेवटा गीत घेऊया T12. Pomokalmai amci dai turau Gorza canta soda supau Pomokalmai amci dai turau Gorza canta soda supau Mae kakudiche, mae mogache, mae sosiegunani olele. Mae kakudiche, mae mogache,
माये सोशे गुना